tribal community in Goa awaits with great anxiety as we, the elected representatives, have gathered to decide the future of a tribal community in Goa. Viewers, welcome back again on my channel Jason Max. Radhe Radhe. जो अटॅच व्हिडिओ हा पळय विरियाटो फर्नांडीस द हॅपी साउथ जो पार्लमेंटान आमचे खंय तरी एक हे दवरता म्हणजे आमचे उतर दवरता. एसटी कम्युनिटी कित्याक इम्पॉर्टंट आहा, एससी कम्युनिटी कित्याक इम्पॉर्टंट आसा आनी खंय तरी आमकां रिजर्वेशन जाय. गेले कितलेच वर्सां जाली. आतां तुमी म्हणटले गोविंद गावडे इज फ्रॉम एसटी कम्युनिटी, ही होल्ड्स द कॅबिनेट मिनिस्ट्री. जाल्यार ते कशें आयज फाल्यां ना. मेजॉरिटी ऑफ पॉप्युलेशन ऑफ गोवा आर मूळ गोंयकारां म्हणटा पळय ते एससी एसटी कम्युनिटींतले आहा. गांवकार्स हे सगळे आसा पळय, गांवकार्स कोण आसले, कोण गावडे आसलो, कोण कुळमी आसलो, कोण वेळीप आसलो, हे मेजॉरिटी ऑफ पॉप्युलेशन आसा. नॉर्मली वेली बीन लोक कितें आसता म्हणजे काणकोणा केपें सायड्स ते कशें गोंयांत तांकां इतलें एम्प्लॉयमेंटाचें हें दिसना, सो ते बोटींचेर शिप्सांचेर वयता, हे अब्रॉड आसता नॉर्मली दुबय हे ते. पूण आमचे जे आतां पळय फोंडा तालुका, हांव फोंडा तालुकान रावता, हांव फोंडेच्या लोकांक भरपूर जाणांक पळयता जे स्ट्रगल जाता. खंय तरी तेंचे जागे आसले, खंय तरी एक गव्हर्मेंटान आपलो कितें म्हणटा तो एक रूल पास केलो मुणकार कायदो, पूण आमकां सर्टन लॉजनी बायंडू केले. आमचीच केस सांगता, जागे आमचे राखले आमी, कल्टिवेट पिकिले सगळे आमी, दोंगर कापून कशें तेजे पाट करून कशें माग करून आमी हांगा कशें भाटां गेलीं, शेतां गेलीं, मागीर कुळागरां गेलीं आनी आमकां आयज रायट्स ना. सिन्स 1991 आमची कोर्ट केस आना, म्हणजे केस आहा ती कोर्टान आहा आनी ती सॉल्व करपाचें खंयच्याच मिनिस्टराक पडलेलें ना. आमचे कॉन्स्टिट्युन्सी मिनिस्टरान आश्वासन सुद्दां केलें की आय विल गोईंग टू सॉल्व दोज केसीस ज्यो उरल्या. पूण आमच्या जमनीक भलतेच रायट्स दाखयता. कोण कर्नाटकाच्यान येवन रायट्स दाखयता, कोण बाबा महाराष्ट्राच्यान येवन रायट्स दाखयता आनी हेजेर कोण उलयता न्ही जाल्यार मिनिस्टरांचे चमचे आसता पळय, म्हाजे कजन्सूच थोडे आसा, ते कशा मागीर ते आमकां अशें म्हणटा, आरे तूं चड कित्याक उलयता, तूं हे पार्टीक सपोर्ट करता, तेणी तुमकां इतलें केलें, तुमकां तेणी इतलो पोसलो, तुमकां हें केलें तें केलें. ते तेंचे स्वताच्या स्वार्था खातीर गेले तेंच्यांनी, आमकां खंयचे रायट्स दिवन तेंच्यांनी. फाटीं एक उठा GEC आले म्हणजे फर्मागुडीक उठा म्हणून व्हडली तेंचे कॅम्पेना भशेनूच ते एक इव्हेंट जालो आनी तेजेर थंय भरपूर जे तेंचे म्हणजे उठाची एक हें आसा, ग्रुप्स आसा, एक ग्रुप्स आहा पळय तेणी आपले स्टेटमेंट दिले की आमकां रिजर्वेशन मेळटलें, पूण केन्ना मेळटलें हें दिवन तेणी बाबा पर्टिक्युलर डेटीर तुका मेळटलें. 2027 जे इलेक्शन जातले पळय तेन्ना एक रिजर्व सीट आसतलें, एक या दोन पळय आतां 40 MLAs आसता, सो 40तले म्हाज्या दिसता मॅक्झिमम म्हटल्यार एक 8 तरी MLA आमचे कम्युनिटीचे आसूं जाय. तो मागीर SC आसूं तो ST आसूं, हे कम्युनिटींतले आसूं जाय. मूळ गोंयकार खंय तरी कशा आमचे कडेन आसूं, थोड्यां कडेन कशें आमी पळय हांव एक इंजिनियर, पूण आमचे थोडे कम्युनिटींतले लोक मातशे कमी शिकता कित्याक तेंचे कडेन इतले पयशांचें सामर्थ्य आसना आनी खंय तरी तेंकां कशें आसता शिक्षणूच करून कशें तेंचें पुरे लायफूच जायना. सो पयशे न आसल्या कारणान खंय तरी तेंचे आवय बापूय कमी शिकल्या कारणान तेंकां कमी शिक्षण मेळटा. पूण आमच्या आवय बापायन आमकां केन्नाच अडवना, तूं जाय तितलो शीक, आपल्या कडेन जाता ते पर्यंत तुका हेल्प करता. सो पळय म्हाजे भाव बीन अशें ते ग्रॅज्युएट आसा आनी हांवूय एक ग्रॅज्युएट आसा. आमी शिकोन खंय तरी अंडरस्टँड जाल्या. आमी हांव अशें बीन म्हणना, आमचे जे जाणकार आशिल्ले पळय, जाणटेले आशिल्ले पळय, तांकां बोर्ड नाशिल्लें अशें म्हणोंकूच शकना कोण. इतले झाडां हे ते रोवपाचे. मागीर आमचे पयलूच्यान कशें आशिल्लें माड बीन रोयता पळय 10 हात तेजे डिस्टंटार कांय आसूं जायना, तेन्ना तो माड बरो जाता. माडयो रोयता आसतना 5 हात या 2 हात अशें कितें म्हणटा. सो हे नॉलेज तांकां ते तेन्नाच्यान आशिल्ली, फक्त तेंच्यांनी कशें इंग्लिशीन PhD करनाशिल्ली. सो आमी कितें म्हणटा आनी तेंचें कितें आशिल्लें पळय जे कितें नॉलेज आशिल्ली पळय ती बरोवन दवरनाशिल्ली. सो आमी तांकां कितें म्हणटा ते शिकलेले नाशिल्ले, हे जाणकार नाशिल्ले, ते जाणकारूच आशिल्ले, शिकलेले आशिल्ले म्हणून तेन्ना आमकां वखदां हें तें लागनाशिल्लें. तेन्ना कशें नीट काजू पिताले पूण तरी पूण 80-90 वर्सां जगताले. त्यो इडियो येता पळय विदावट फिल्टर इडियो मारताले तरी पूण 80-90 वर्सां जगताले. हे आमचे तेन्नाचें कल्चर आशिल्लें. हे कल्चर आमकां खंय तरी राखूंक जाय. ते इडियो आनी सोरो पिवप न्ही,
खंय तरी ते कशा जाणकारांचे जे कल्चर आहा पळय राखोवं जाय आनी तेज्या खातीर आमकां एक असेंब्लीन सीट जाय. आय एम व्हेरी थँकफूल टू रिएटिव्ह फडणवीस, तेणी आमच्या खातीर खंय तरी आवाज काडलो. आनी आयज ह्यो जो CM सावंत दोंगर कापपा उठला पळय आनी तो स्वता हिंदू म्हणटा, तो एक हायवे वायडनिंगाचो प्रोजेक्ट आहा सो म्हापसा सायड आय थिंक या पेन्जीम सायड तसो तो कित्याक तो एक वडाचो झाड आसा. आतां हिंदू धर्मान वडाचें झाडां भरपूर इम्पॉर्टन्स आसता. बनियान ट्री म्हणटा आमी ताका, भरपूर इम्पॉर्टन्स आसता. तेन्ना वटपौर्णिमा जाता तेन्नाय ताका भरपूर इम्पॉर्टन्स आसता. इवन हांव एक सांगता, आमचें श्री नारायणाचें रूप वड आसता कित्याक तेजी पाळां आसता उरा ते रिप्रेजेंट एज अदर फॉर्म ऑफ गॉड. सो सोर्स तर तो एक आसा आनी वडाचें झाड सगळ्यांत बेस्ट आसता कित्याक तो ऑक्सिजन सगळ्यांत चड कॉन्टेंटान दिता. केन्ना वडापना रावन पळया, थंड दिसतलें तुमकां, कितलीय भायर गरमी जावं पूण वडापना थंड दिसतलें. आनी हो CM सावंत स्वता हिंदू म्हणून स्वता BJP हिंदूक सपोर्ट करता हें म्हणून ते आयज तें झाड कापपा उठलेलो आसा. आनी इतके लोक आतां कितले दीस जाले ते प्रोटेस्ट करता. आजून पर्यंत ते सावंतान एक थंय बाबा एक विजीट सुद्दां करूं ना. पूण थोडे पळय पॉलिटिशन्स खंयचे मागीर पार्टीचे आसूं, रिएटिव्ह फडणवीस ते खंय तरी आमचो दोंगर, आमचे जागे, आमचें कल्चर आसा जे पुरातन काळाच्यान येयलेलें आसा ते राखपाचें चिंतता. आनी वी आर लायक प्रोटो एस्ट्रोलॉयड्स. आनी आमकां कशा खंय तरी एक रिप्रेजेंटेशन दिवपाक सोदता. जेन्ना आमचो मनीस एक मिनिस्टर आसतलो ना आमचो एक मनीस खंय तरी आमकां रिप्रेजेंट करतलो पळय तेन्ना आमचें कल्चर ते राखलें वयतलें. डेटेड हिस्ट्री आहा ती भरपूर आहा. 2015 जी तेणीन म्हटलें 2015 आमचे कितें हिस्ट्रीचे जे डॉक्युमेंट्स आहा ते सबमीट केले. सो जें कितें आसा पळय गोंयांत, जें कितें कल्चर आसा पळय गोंयांत, जी कितें ग्रिनरी आहा पळय ती आमी राखलेली आसा. सो आमकां खंय तरी रायट्स मेळो जाय, खंय तरी रिजर्वेशन मेळो जाय. हा व्हिडिओ चड हो वाडयना, तुमकां समजलें आसतलें हांव कितें म्हणपाक सोदता तो. थँक्यू फॉर वॉचिंग. राधे राधे.